二三八八度七苏木来呀不看不理但别不思鸟昂这都为我的鸟苦比的鸟怕苏没马度七卡塔四里四里四苏的那都昂苏木可塔Bukan puskerta Kulpete neti bunam kakaran lakuita Bulgya kampang tuja ku panggita Diwasi kalsan bapak tuji sumraya Berka beli tapi kusumnya Amce tuwe Kalsan bapa tu cisumu kaya Berkam beli tapi tu sumya Amce tu bewa tinya kurpi tinya pasu Mematu cikata बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताचे कृपा देवासो मोग आणि पवित्रत्मसो एकवट तुमचे सवे आसू तुमच्या सुवे आसू मिस्त्री जेजू ते बोमुगाच्या बावनो आणि बहिणीनो सप्टेंबराची पांच तारीख सर्व शिक्षक शिक्षिकेचो दीस जावन आमच्या बारातांत आमी आचार जिताव आणि त्या देखून आज ह्या पूर्ण शेतांत सर्व शिक्षक शिक्षिके बसत जी कोण आतां शिकयतात वा आतां शिकोवन निवृत्त जाल्यात तांचे बसत आमी मागचे आणि हे साडे धा वरांचे मीस प्रत्येक जावन आमी शिक्षक शिक्षका शिक्षिके बसत भेटोवचे जावन आसा आनी तांच्या खातीर आमी विशेश रितीन मागता हांव आनी त्या देखून ह्या मिसाक आयल्ल्या तुमकां सर्वांक प्रत्येक जावन शिक्षक शिक्षिकेक मोगासो आनी भक्तीपूर्वक स्वागत हांव मागतां सांगतास मंत्रशिमणीच्या फेस्ताक आमी तयार करून आसा हांव आज सातवो दीस नोव्यान असो आनी तशेंच आज कोलकाताची मदर तेरेजा हेचें स्मरण ही पवी सभा करता प्रत्येक जाण भारतांत आसले आमकां ती जल्मान भारतीय न्हय तरी जिवितांत आनी तिच्या कर्ण द्वारे एक बरी खरी भारताची नागरीक जावन सर्गाची नागरीक जावन आतां सरकार एक सांतेर जावन आनी एक जिनये द्वारे येस कालांत शिकें नासतना जिनये द्वारे सगळें जिवीत बरो शिकोवन एक आदर्श शिक्षक सांतेर समेत ही जावन आसा ह्या सर्व देण्या खातीर देवाक आमी अर्गन देवया आनी ह्या पवित्र बलिदान फावत भेटोवच्या खातीर आमचे पातकां वळखून घेवया हांव पातकी सर्वत्र देवा आनी तुमकां भावा बरी न्हू म्हजो गुण हांव सर्व सांगता अनुसरून हांवें जायती पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बहुड अपराध
ह्या बसत भगिनी सदां सांग कुवार मरी सगळ्या देवतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भनीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करा दोन प्रार्थना मागता. सरपदवेदा देव आमचे एकागत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सस्नाच्या जिवेताक पावो. शिक्षक शिक्षकीचें काम न्ही फकत महत्व दिवचें बगर जाणवाय हेरान ते वांटून घेवची. त्या देखून जेजू देवाचें जाणवाय म्हणल्यार मीस हांवें विंचून काडलां. जेजूची ती जाणवाय दैवीक जाणवाय आमा सर्वांक प्रती जावं शिक्षक शिक्षकीक तो फाव करून दे म्हूण मागया. प्रार्थुया. बापा सर्गींच्या आनी प्रतिमेच्या धनया तुज्या पुता जेजू वरवीं खालत्या काळजाच्यांक तूं तुजी वळख दिताय. आमी तुका दिसान दीस अदीक वळखूंक आनी तुवें उगडपे गेल्ले गुण अदीक गुणायेन समजूंक खेरीतपणे तुज्या जन्माचो आदार आमी मागतांव. आनी कोलकाताच्या भगेवंत रेजा बरी आमच्या जिवितांतय आमी जन्माय वापरून जिनेच्या करण्या द्वारी आदर्श शिक्षक शिक्षकी जायशें कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता मेस्त्री जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव आनी खरी जणवाय तुज्या सवय पवित्रत्वाच्या एकपणान जियेता आनी राजवट सलयता सस्नाच्या सस्ना. इजाय प्रवादीच्या पुस्तकांतले वसप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, ना हांव पसंद करता तो उपास हो, अनितीच्यो सांकली मोडा, जुवांचे बांद सोडया, दग्ध सोस्तेल्यांक सुटका दिया, हर एक सू मोडून उडया, बुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया, गर्दा नतल्यांक बिडार दिया, विंग्यांक पांगरूंक दिया आनी तुमच्या संबंद्यांक सांडी नाकान. तेदना फांत्या परी तुमचो उजवाड परजळतलो आनी तुमचें गाय वेगळेंच बरें जातलें. तुमचें नितिवोनपण तुमचें फुडल्यान वेतलें आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली. तेदना तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो. तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो हांव हांगा आसा. तुमी जू मोडून उडयशा जाल्यार कोणाय विरोध बोट दाखयनासतना आनी कोणायची निंदा करिनासतना रावशा जाल्यार बुकेल्यांक तुमचो उंडो दिशात आनी दुखेस्तांक बुजयशात जाल्यार काळोखान तुमचो उजवाड उदेतलो आनी तुमचो अंधकार दोनपराच्या प्रकाशा सारको जातलो. सर्वेस्पर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो, सुके कड्डे बोयन तुमकां दादोशी करतलो आनी तुमचे कुडीक घटाय दितलो. तुमी एके शिंपलेले बागे सारकी जातल्यात, केदीन सुकोन वसना तसले जरी सारकी. देवाचे उतर हे. जीवा कंसुती कळन
प्रमाणे जेजु क्रिस्ताची शुभवार्थ उपरांत जेजू कफरनाव नावाच्या गलिलेच्या शहराक देवून गेलो. थंय तो साबताच्या दिसा तांकां शिकोवंक लागलो. तो अधिकार आसलेल्या मनशा बरी उलयता तें पळोवन ताचे शिकोवण आयकले सकळी ताका विस्मीत जाताले. त्या सिनागोगांत देवसार लागलो एक मनीस आसलो. जेजूक पळयतच ताणें व्हडल्या तळ्यान अशी बोब मारली, नजरेच्या जेजू तूं आमचे खबरे कित्याक आयलाय? आमकां नाश करूंक आयलाय मू? तूं कोण म्हूण हांव जाणा, तूं देवाचो भाग्यवान. पूण जेजून ताका बेश्टान म्हळें, तोंड दाम आनी ह्या मनशा तावन भायर सर. तितल्या देवसरान सुमेस्त मुखार ताका धर्नीर आड घालो आनी ताका कांयच बादाक करिनासतना ताचे थावन तो भायर गेलो. लोक सक्कड थटक्क जालो की एकामेका लागीं उलोवन ते म्हणाले, कसलीं उतरां हीं? अधिकारान आनी पदवेन देवसरांक तो फरमायता आनी ते भायर सरन वेतात. जेजू विशयांतली ही खबर भोंवतणीच्या प्रांतांनी गाजली. देवाचें उतर हे आदर्श मिस्त्री आनी आदर्श शिक्षक जावन आसल्या जेजू क्रिस्त तें बोमकाच्या शिक्षक शिक्षकीनो बाबा भयणीनो आनी भुरग्यांनो, नेणाऱ्यांक शिकिल्लो जेजू मिस्त्री म्हूण नांव वाडलो. म्हणून आमी हरये पोटी जेजू बळकाचें नोवन करतना आमी म्हणटांव, नेणाऱ्यांक शिकिल्लो जेजू मिस्त्री म्हूण नांव वाडलो. जेजू मिस्त्री म्हूण नांव वाडलो कित्याक? ताणें नेणाऱ्यांक शिकयलें. आज आमचे पैकी नेणारी आसात गी वा जाणारी आसात? आमचे पैकी जाणारी आसात म्हूण आमी सांगूंक पुरो. वडोलच्या मिसा वेळार पाद्रेपान सांगलें, सगळे आतां सर्त जावन अक्षरस्त म्हणजे लिटरेट
इलिटरेट म्हणल्यार कोण्णी ना, सगळ्यांक शिकप आसा म्हणजे वाचूंक येता, बरोवंक येता. सरता सर सगळ्यांक इस्कलाक वस्तनांतल्या आतां भारी उणी वस्तनांतल्यांक वयस्कर शिक्षण म्हणून एडल्ट एज्युकेशन समेत दिवन आतां वाचूंक बरोवंक म्हणी दस्तगत घालूंक म्हणी शिकयल्या. तर देखून 100% न्हय तरी एक 95 या 99 म्हणून कितें जावं न्हय ते आमचे अंश आमकां गरजेचे न्हय. सगळ्यांक शिकप आसा, शिक्षण आसा, लिट्रसी अक्षरते आसा, बट नॉट ऑल आर एज्युकेटेड म्हळें भाद्रापान. ऑल आर लिट्रेट बट नॉट ऑल आर एज्युकेटेड. सगळ्यांक शिकप आसा पूण सगळीं जाणारी न्हय म्हळें मौल्यां जिवची सगळां न्हय जावन आसात. त्या देखून शिकप आसा, डिग्र्यो आसात, पदवी आसा, पूण खरें शिक्षण ना. शिकप आसा, वाचून बरोवंक येता, शिक्षण ना. वी आर नॉट एज्युकेटेड. व्हडल्यो व्हडल्यो डिग्री काडून गेल्यां की वडिलांक मोर्या देवन वडिलां कडेन उलोवचें गोत्तना, भुरग्यां कडेन उलोवचें गोत्तना, बसार कंडक्टरांक आयिल्ल्या पयणाऱ्या कडेन उलोवंक गोत्तना, पोलिसांक फायन घालता आसतना कशें एक स्मायल दिवन संतोश सेकेंड दिवन तेंकर जेवण गोत्तना, तडे कडेन गुलोब दिवन पोलीस जागरण जाता. अळे आनी म्हाका सू करनाका, दर हो गुलोब तुजे कडेन दवर, फायन ना गुलोब दिलो पूण आतां फायन स्ट्रिक्ट केल्या. कितें जावं, वी आर लिटरेट बट नॉट एज्युकेटेड. त्या देखून आमी जाणारे म्हणून पुरो पूण आमी जायते नेणारे. त्या देखून आमा सर्वांक जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडटा, तो आमकां शिकयता. नेणाऱ्या शिकलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो कित्याक भावान आनी भयणीनो हर एका शिक्षक शिक्षकीन जियेवंकू शिकयचय, जिवीत शिकयचय. आनी जेजू आमकां जियेवंकू शिकयता, तो जिवीत शिकयता. ही टिचर्स अस हाव टू लिव्ह, ही टिचर्स अस लायफ. शेगून वाडयचय, शेगुणी बरी जियेचय. मून जाती बरी जियेल्यार मनीस तो शिक्षण जडलो मनीस न्हय, तो आमचे थंय शिक्षण आसा म्हणटा ताचे तर आमी शेगुणी बरीत जिवीत जियेवंक जाय. आनी तो व्हड आमकां शिक्षण आसा म्हण जालें, शेगूण शिकयचय, शेगुणू वाडयचय. तें एका शिक्षक शिक्षकाचें काम जावन आसा. आनी शिकोवची जबाबदारी मुखाच्या भावन आनी भयणीनो हर एका मनशाची आनी हर एका क्रिस्तांवांची. हर एका मनशाचे कित्याक हर एक सकळ खंयच्याय धर्माचे दीन जावन आवय बापूय जातात. आवय बापूय म्हणले भुरग्यांक शिक्षक शिक्षकीन सदी. आनी क्रिस्तांव प्रत्येक रितीन शिक्षक शिक्षक जातात. कित्याक न्हय फकत ती आवय बापूय वा तांच्या हाता खाल भुरगीं आसात, खासा जावन नंतर भुरगीं नंतर तांच्या हाता खाल कोणी आसा जाल्यार ती शिक्षक शिक्षकी. पूण आमी बाप्तिस्मांत जेजूचे भाव भयणी जाल्यांव, जेजू एक मेस्त्री, जेजू एक प्रवादी. त्या देखून प्रवादपणाच्या त्या ताच्या चटवटिकेंत ताच्या कामांत आमी भागीदार जाता. म्हणटा आसतना एका प्रवाद्याचें काम शिकोवचें काम, देवाचें खुशी शिकोवचें काम. आनी त्या देखून आमी हर एक क्रिस्तांव आवय बापाय आनी क्रिस्तांवां शिक्षक आनी शिक्षकी, मेस्त्री आनी मेस्तरन आमी जावन आसा. आनी त्या देखून शिकोवची जबाबदारी पयली आसा तें सुरू जाता खंय, न्हय इस्कलांत बगार कुटुंबांत, कुटुंबांत सुरू जाता. आनी त्या देखून अपुरबायचें पोद म्हज्या वडसा कायलें आनी तें हांव गावूंक कशें व्हरतां. गुडयलेर वाशेले गळेल्ला देवरंते, गुणविरवा मनुजरेल्ला मक्कळंते, ಮಕ್ಕಳಿಗೂ ದೇವರಿಗೂ ಭೇದವಿಲ್ಲ, ಇಬ್ಬರ ಮನದಲ್ಲೂ ಕಪಟವಿಲ್ಲ. ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಮನೆಯೇ ಮೊದಲ ಪಾಠಶಾಲೆ, ಮಕ್ಕಳ ನೋಟವೇ ಒಲವಿನ ಒಲೆ. ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಮನೆಯೇ ಮೊದಲ ಪಾಠಶಾಲೆ, ಮಕ್ಕಳ ನೋಟವೇ ಒಲವಿನ ಓಲೆ. ಹಿರಿಯರಿಗೂ ಹಿರಿಯರಿಗೂ ಅವರ ನಗು ಪಾಠವಂತೆ, ಅವರ ತೊದಲ ನುಡಿಗಳು ವೇದವಂತೆ. ಗುಡಿಯಲ್ಲಿರುವ ಶಿಲೆಗಳೆಲ್ಲ ದೇವರಂತೆ, ಗುಣವಿರುವ ಮನುಜರೆಲ್ಲ ಮಕ್ಕಳಂತೆ. ಮಕ್ಕಳಿಗೂ ದೇವರಿಗೂ ಭೇದವಿಲ್ಲ, ಇಬ್ಬರ ಮನದಲ್ಲೂ ಕಪಟವಿಲ್ಲ. ಭವನೋ ಅನಿ ಭಯಣಿನೋ ಅಪೂರ್ವಯಚ ಪೋದೆ ಸುಮಾರು ಪೊರ್ನೆ ಅದ್ಲೆ ಸುಮಾರು ವರ್ಷ ಆದ್ಲೆ
पिक्चर अंत एका टीचर पाठ करता आसतना भुरग्यां म्हणटा एक काणी सांगून हाची नीत अशी आसा आनी ती नीत सांगच्या खातीर म्हज्या बाबान म्हाका हें पोत शिकोवन दिलां त्या वेंगा वेद गे टिचर हाड अम्मा म्हणटा टिचर आनी भुरगें म्हणटा आनी तें आज युट्यूबार हांवें सकाळीं पळयलें आनी हे शब्द घेले तातूंतलो एक शब्द म्हाका मेळनातलो आनी त्या देखून अक्रेचो शब्द एका पाद्रेबा सांगून आयलो तुका मेळ्ळो जाल्यार म्हाका तो बरोवन धाड त्या पाद्रेबाक वा कोण त्या ऑफिसांत हांवें सांगलें दोगां त्या कडेन सांग सगळ्या कडेन सांगलें मिसा बैसर म्हाका इल्लोसो वेळ जालो देखून युट्यूबार जे असो मां आयकू हो एक वर्ड शब्द वेगागी मेगागी म्हणलें समजनातलें वेगाय जायना मेगाय जाल्यार खोलो शब्द गाय पूण वेदवंत वेद म्हळ्यार देवाचे उतार भुरग्यांची ती काले गा घेवची वा तिका गद्य उलोवचें उलोवणें आसा म्हळ्यार भुरग्यांचें भुरगीं करतात पळय तें वेदा देवाचें उतार तें ती देवाक समान तांचे तें देवा ते आनी भुरग्यां तें खपड पडना दोगांयचें मोन निधळ तें तर भुरगीं शिकतात भुरगीं शिकतात आनी भुरग्यांक धांवन येवचें तें देवाचें उतार आमी शिकयत भुरग्यांक धांवन आनी वडिलां मान्य हे मक्कळां मोदलो पाठ अशें आले भुरगीं पयलें शिकतात आमच्या घरांत न्हय इस्कॉलांत पयलें घरां शिकतात सुरूचे पांच वर्सां इस्कॉलाक येता मुसर वा साडे तीन चार वर्सां मुसर म्हणे भुरगें घरच आसात आवयच्या उस्क्यार आवयचें काळीज तांचो ब्लॅकबोर्ड आवयचें काळीज आनी मोण तांची स्लेट आवयचीं उतरां तांच्या स्लेट म्हणल्यार तांच्या तकलेचे सगळीं थंयसर थंय मुद्रीत जातात केंद्रीकृत जातात आनी ते शिकतात त्या देखून भोव गरजेचें हें मोगाच्या भावना आनी भयणीनो त्या देखून कुटुंबांत शिकोवचे जबाबदारी पयले आवय बापायची आनी भाव भयणीची भुरगीं कितें शिकोवंक कशी व्हरतात तें घरां शिकोवंक सुरू करतात भोव गरजेचें तें समाजांत आमची वडिलां खंयसर आमी येता ती तांचे तर आमी शिकता आनी पवी सभेंत आमचे अत्मीक वडील ह्याजाक दियाकोन वा धर्मीक भाऊ भयणी ही आमची शिक्षक शिक्षकी तांचे थांव आमी शिकता आनी पवी सभेंत असलो शिकपसो वावरो मुंदारून वेता सारकें शिकोवंक जाय शिकयतना सारकें शिकोवंक जाय नंतर वाट सोंपतात भुरगीं ट्रेन सुमार 25-30 बोगी आसतात एक बोगी तितके वांकडे गेले जाल्यार सगळें ट्रेन वांकडे येता त्या देखून भुरगें एक भुरगें जर सूख सुकलें या एक आटेचेर सूख केली उडास वरां क्लासीन 50-60 or 100 भुरगीं आसतात सगळां सूख शिकतात त्या देखून पयलें पयस वतेर शिक्षका कडेन आसूं जाय हे गूण म्हाका कळयतना जाल्यार तें म्हाका गोत्त ना पोता हांव शिकोवन फाल्यां तुका येवन सांगता बारीक कशी जाता भुरग्यांक ये टिचर गोत्त ना म्हणून भुरगीं तमाशा करनात ना भुरग्यांक कशी जाता आं मम्मी टिचर एक आमी आयसारले आज गोत्तो ना खंय फाल्यां आमकां सांगता म्हणा वचून घरा शिक सांगता ती भुरगीं कितलें बरें लेस जावं शिकतात घरचीं कितलें लेस जावं शिकतात टिचरे कडेन कितलो शिगूण भायर येता आनी शिकता उडास आसा दे कालतेपणाचो हो शिगूण शिगूण बरी जिवीत धी जे जाल्यार हेरांक म्हजें जिवीत शिगूण बरी जाय जाय क्रिस्त मौल्यां शिकोवया हांवें म्हळें आमचे थंय डिग्री आसात आनी पदव्यो आसात व्हडले शिकपी आमी आनी क्रिस्तांव जावन आसले आमी कितले शिक्षणाचे संस्थे आमी सोलोवन आसा इगर्जेंत कॉमेंटांत सगळ्यांनी इस्कॉलां कॉलेजो कितें उणें आसा इंजिनियरींग कॉलेज मॅडिकल कॉलेज कांयच उणें ना पूण मौल्यांक कितलें मोल कितलो वेळ आमी दिता कितलीं मौल्यां आमी शिकयता मौल्यां शिकोवंक जाय क्रिस्त मौल्यां शिकोवंक जाय शिगूण शिकोवंक जाय मौल्यां आनी शिगूण शिकोवचें कश्टांचें पुस्तकां त्या बद्दल कांय पाठ आसलो म्हज्या पोर्शन मुक्त जाय एग्जाम आसा प्रिपरेटरी परिक्षा आसा ती बोर्ड परिक्षा ही बोर्ड परिक्षा पुरो मुग्धूंक जाय गिळी बाय पाठां करयत तें सुलाब मौल्यां शिकोवचें कश्टांचें भुरग्यांक सूख केल्ल्या वेळार हाडले पोता तशें करनाका म्हूण मोगान सांगचें भोव कश्टांचें जोर कर मारचें सुलाब आतां मारूंक ना देवा गर्गा पूण मारनासतना थोडो ताका राग येता तो राग दमन धरन सुश्णिकायेन मोगान भुरग्याक आपोवन विसारचें वा कित्या तो तशें करताय कश्टांचें पंत आव्हानाचें आनी त्या देखून आज मौल्यां शिकोवचें शिक्षक शिक्षकींक आनी त्या खातीर त्या अर्थान हर एका आवय बापायक हर एका ह्या जागाक धर्म भयणीक सगळ्यांक हें पंत आव्हानाचें जालां पंत आव्हानाचें जालां आज म्हजो शर्मा इल्लो लांब जावंक पुरो मुखाच्या भावना बिडिनो सोसून घेया
सदाई येना वर्षान एक पोटी वो दीस आमकां मेळचो आनी त्या देखून आमी इल्ली सोंसणेकाय आज सोंसणेकाय एक शेगूण आनी तो देखून शेगुणी बरी जिवीत जावन आमी शिक्षक शिक्षकी जावया इल्लें समजून घेवचें. हांवें सांगलें मौल्यां शिकोंक जाय म्हणून. आज काल वाड्यांत एक दीस गाद्यांत एक दीस केसर गद्य वोटा केसरट वंजी दिना हें बारी सुलभाचें जालां वो एक खेळ जाला हें एक संस्कृती कार्य जालां. तांकां गाद्यांत एक दीस वा गाद्यांत थोडे दीस इल्ले उपरांत लोडून तांकां मनोरंजन दिवच्या बदलाक मातयेची मूर म्हळ्यार कितें मातयेन कितें जाता माती कितले पवित्र माती आमकां शेत दिता कांय केसरा दरे बाय मोसारू हें मोल हें शिकप आमी शिकोवया. एक दाखलो दिवचो जाल्यार आमकां मोती सबडीचें फेस्त जावन आयलें खणशी सगळ्या इतल्यान सगळ्या मंगळ दुयेंसान खणशी सोदून येतात. खणशी आसा गी आमी जायते सांगता दुरसोवन पुरो पावस वेळ कारण आयलो पावस चड आयलो तें कुसलें हांगा उलोवपालें तें करपालें म्हणून. पूण जर फिरगजनी वा कोणेंय कोण थंय चिंत्या फिरगजन इगजन जर इगजेच्या वाठारांत जागो आसा थंय वा हरियेका फिरगजन सिटीन हांगा सोडल्यार सिटीन समज हांव चिंत्ता कुळशेकाराक आसा कोण बेंदुराक हांव येणा पूण खंडे जावन हरियेका फिरगजन सडता वच जावन एक ना जाल्यार एकलो म्हणून क्रशेक आसतलो आनी तांचे गाऱ्याची सुवात आसतली बातकोर जावचे ते कडेन ताका जर तर तांकना सक्कड फिरगज घरा सांगाता मेळून ह्या जागाच्या वा कातोलीक सभेच्या वा उपदेशाच्या मुखेलपणा काल या आमी आमकां कणशी जाय वेळार आळे ह्या मनशा कडेन सुवात आसा पूण ताका उदक घालूंक कोसूंक वा टिल्लर हाडन तें सक्कड बेळ्यां करूं ताका सांगना आमी सगळां इल्ले इल्लेशे पयशे सांगता घालून ताका प्रेरण दिवया ताका कुमक दिवया वेळार आमकां कणशी मेळटली. कित्याक करूंक जायना कोणें आज मुसार केलां केल्ल्या मनशांक कितलें रिकॉग्निशन आमी दिलां लावदा तोसी आयतार आमी केलो झाडां लायली पूण हरियेका वर्सा आमकां वेळार कणशी मेळचे बरी कित थोडे जाण म्हणी आमच्या ह्या मंगलो दियेसेंत कणशी लावन भात लावन वेळार आमकां कणशी मेळचे बरी सगळ्यांक बोंबय सुमे दुबय सुमे धाडचे बरें पळयतलो तसल्या मनशांक कितलो मान आनी गौरव आमी दिला. केसर गद्दे ओटा अदू ओंदु नोटा एक दीस गाद्यांत भुरग्यांक धाडचें न्ही भुरग्यांक नेज लावंक भात लावंक आनी त्या खातीर मूल कितें न्हय अबोशा टी व्हीचेर हांवें पळयलें एक इस्काल आसा हिनवान इसलोचें इस्काल आनी एक पोटी तांकां सक्कड भुरग्यांक गाद्याक व्हरून तांकां भात लुवचें कशें भात थाणींत लुवचें थाणींत पेंडे बांदून वोवचें घरा व्हरून बडोवचें सगळो दीस तीं गोशींत लोळटात करचो ना भुरगीं थंय शिकतात वा नेस काडची नेस लावचें हें शिकव्या कित्याक आमी हर एकलें शीत जेवता आनी शीत येता त्या तांदलातान तांदूळ येता बातातावन भात येता नेजीतावन आनी नेज येता गाद्यांत मातयेन मातयेचें मोर भुरग्यांक पयलें शिकया पाळां धरणीर रोमोन येत पयलें त्या दळा वयर फळां काडूंक खंयसर वसून फळां काडयेत मातयेन तावन आयिल्लें धुळीन तावन आयिल्लें म्हणलें तें विस्र ना ये तें सदांच मतीन दवरूंक जाय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो हांव जोर करून सांगना पूण हो पॉयंट हो अंश बऱ्या तरान आमकां रिगोंदी मतीन म्हणून तिका ताळो तिके सड काडटात आसा समजून घेया भावनो आनी भयणीनो हें बारीक गरजेचें मोवल्या शिकोवचें हाचे भशेन जायतें संगीत पूण वेळ पावचो ना त्या देखून आनी पापा फ्रांसीस आमचो तोय म्हणटा मौल्यां शिकोवंक जाय शिक्षक शिक्षकाचें काम मौल्यां शिकोवचें आनी हें एक व्हडली एक वृत्त न्ही एक जिवयताचे क्रम लायफ स्टायल नॉट ए प्रोफेशन आनी त्या देखून टिचरांक बरो सांबाळ दिया जायते कडेन टिचरांक सारको सांबाळ दिनात म्हणून पाप सायब समेत हाच्या वयशांत दूख उसारता आनी बेजाराय उसारता शिक्षक शिक्षकेक फावो तो सांबाळ दिया कश्टाचें काम तांचें एक सब्जेक्ट एक विशय शिकोंक कंप्युटर पुरो कंप्युटरा मुखार गुगल कांनी आसल्यार पुरो शिकयत रांदूंक शिकयत आनी बिल्डींग बांदूंक शिकयत कंप्युटर आ सक्कड शिकयता पूण कंप्युटर मौल्यां शिकयना कंप्युटराचेर जिवितां जाय जाल्यार मौल्यां खंयची म्हणून सोदून काडयात पूण मौल्यां शिकोंक आमी सकना एक मौल्यां शिकयत जर बरो मिस्त्री बरी मिस्त्रीन
आमकां जाय आदर्श शिक्षक शिक्षकी मौलें शिकयतात क्रिस्ती मोलां शिकयतात त्या देखून आमकां कंप्युटर पावना आमकां रोबोट पावना आमकां हाड मास मास रगत आसली मनशां जाय टिचरां आनी मास्टर जाय आनी ती आमकां शिकयतात त्या देखून मौलें शिकोवंक हें बरी शिक्षक शिक्षक आमकां जाय म्हणून तो म्हणटा आनी शिकप्यांक मात शिकयल्यार कितें फायदो जेजू म्हणटालो तुमी बोऱ्यांक मात्र बोरें केल्यार कितें फायदो म्हणून जेजू विचारली शिकप्यांक मात्र शिकयल्यार कितें फायदो नेणाऱ्यांक शिकया नेणाऱ्यांक शिकया आनी त्या देखून आज भुरगीं वा शिकतलीं कशें शिकतात बरें आमचें जिवीत पळोवन शिकतात दे लर्न मोर बाय विटनेस दॅन बाय युअर लॅक्चर्स हांवें दिवचो शर्माव वा हांवें शिकोवचो पाठाच्या वरनी चड क्लासिकाच्या पाठ या पाठ्यपुस्तकाच्या वरनी चड म्हजें जिवीत कशें आसा ताचे तावन भुरगीं चड शिकतात म्हजी आवय बापाय घरा कितले म्हाका मारतात कितले म्हाका भाशण दितात कितले फुडें आमकां तें कर हें कर वूट बस करतात तें तांकां पुरो जावन येता तुजें खालें मम्मी केदाळे तुजें खालें डॅडी वगेत राव म्हाका तिका फ्री जावं सोड म्हाका टेंशन दिनाका म्हणटात बरें कर तूं शेगण्यो बरीत जिवीत जिये मौल्य बरीत जिवीत जिये आपशंत भुरगें शिकतात आपशंत भुरगें शिकतात आनी त्या देखून एक संगत म्हाका उगडास येता मोगाच्या भावन भयणीनो भुरगीं भुरगीं हेरां तावन शिकता नासतना म्हाका एक थोडे फुडें उगडास थोडी फुडें चिंत्या इस्कालांत एक भुरगें केदाळे लेट करून येता टिचरीक राग येता सदांय तूं लेट कित्याक लेट वेगी येजे म्हणून एक दोन मार्क गेल्यार फाल्यां आनीकय लेटच सदांय लेट पूण एक दीस तुजो राग पयस तर तुजें बेत पयस तर इस्काल जाल्या उपरांत वा क्लास जाल्या उपरांत वा अखेर पाठ जाल्या उपरांत ताका सरशें हें पळोवन काल पता कित्याक तूं सदांय वेळ करून येताय भुरग्यांक गळगळ्या रडतलें तें धाडा ताचे खाणी दुसरीच ताची जिणी दुसरीच घरा बोशा बापय पियेता कोण ना आवय कश्टांनी कांय इल्लें इल्ल्यो काडी बडी विसरून हाडन एक दोन इल्लोसो तांदूळ हाडन इल्लेशें पोटाक घालूंक भुरग्यांक इल्लें शिजोवंक इल्लें प्रयत्न करता कोण ना वेळ जाता आनी त्या देखून भुरग्यां वेळार इस्काला पावना त्या धाडा इतलें इसारल्यार आनी भुरग्यांक गळगळ्यार रोडोवंक अवकाश करून दिलो जाल्यार त्या टिचरीन सगळ्या जिवितांत करच्या सकट पाठां वरनी त्या दीस तिणें केल्लो तो ल्हानसो 5 मिनटांचो या 3 मिनटांचो तो सॅक्रिफीस आनी दाखोवन जें बरें मोन आसा पळय तें वर्त लिसांव जावंक पोवतलें तेच्या सगळ्या जिवितांत तिणें वा ताणें शिकयलें तें कित्याक पुता वेळ करून येताय घरांत कितले कश्ट आसा म्हणना भुरग्यांक प्रोब्लेम्स प्रोब्लेम्स सांगूंक भंय दिसता घरां सांगूंक जायना हांगा सांगूंक लज दिसता पुरलीं भुरगीं तो मशें करतात म्हणून भेन दिसता पूण टिचरीन समजून घेतलें जाल्यार कितलें बऱ्याक पडटा आनी एक उडास आसा सोदी म्हज्या मोतयेक आयिल्ले बरी हांवें थोडे सांगता सांगच्यो मोगाच्या भावन भयणीनो समजून घेयात भुरगीं सकाळीं 7 वरांचेर इस्काला गेल्या सांजे सदारण 4-5 वरां मुसर इस्कालांत आसात सकाळीं भुरग्यांक वेळ ना तांकां आवय बापाय सांगता मेळचो वेळ थोडोसो सांजेर आयले दक्षिण परतून ट्युशनाक गेलीं चड वेळ ना मागीर पुरो जालें मागणें केलें जेवलीं न्हिदलीं भुरग्यांची शिकची प्राय ल्हान प्राय दिग एक हायस्कुला पावता मुसर 12 वर्सां प्राय मुसर या 8 वर्सां प्राय मुसर कितें शिकतात पूण त्या वेळार भुरगीं चड वेळ कोणा कडेन करशितात खंय करशितात इस्कॉलांत टिचरां सांगी मास्टरां सांगी उडास आसूं दी टिचरांनो आनी मास्टरांनो उडास दवरा भुरगीं आमच्या सांगता चड वेळ करचें हांवें सांगलें माने मोदलो पाठ आशाले जावं दी पूण ताच्या उपरांत भुरग्यांनी चड वेळ करचो असो टिचरां सांगी देखार करून टिचर वा मास्टर एका भुरग्याच्या व्यक्तित्वाचेर कितलो प्रभाव घालूंक शकता पळय देखून दबाव घाले नाकात प्रभाव घाला राग नाका मोग आसूं दी बोडी नाका सोसणेकाय आसोली म्हाका मुजत्त टिचरचो उडास येता पाठ केलो तेणें सद्दां म्हाका उडास ना पूण वंदन येत कालें जालें हांव इस्काला वचोंक रडतालो मायन बोडी काणगेर मारन इस्काला कशें आपोवन येलें इस्काला मुसो रडोंक गेलो टिचरीन पळयलें मेरी टिचर आमच्या पादा पियुशाची आंटी आतां हांवें जिवंत आसा ती काली मेळ्ळो तिका हांव आनी विश्वकर्ण आयलो आनी ती तिणें पळयलें हांवें रडचें हांव रडलें हांव दक्षिणा कालें केलें तिणें भितर पयलें चॉकलेट दिलें
आनी दिवन म्हणाले अरे हे तुका मात्र कोणाक सांगा नाका कोणाक दिनाका म्हणून कितलो खुशी झाली म्हाका रडणे बंद चॉकलेट केलें त्या दिसा हांव सुकनासतना इस्कॉलाक गेलो तिणें सगळे भुरग्यांक तशें केलां आसतलें रडचे सगळे भुरग्यांक चॉकलेट दिलां आसतलें आनी हें तुका मात्र कोणाक दाखयनाका कोणाक सांगा नाका कोणाक दिनाका म्हणून सगळ्यांक केलां जावं पुरो पूण म्हाका केल्लें तें म्हाका म्हत्वाचें तें म्हज्या मोतीन आणखी वडस आसा बुकांत बाबा बाबा गिळये बण्णद गिळये अण्णनु कोडुवेनु बाबा तें पद इतलो बरो उडास आसा आनी त्या खीर सोबीत पांचवो खीर तांबडी बोंच आतांय म्हज्या मोतयेक येता कित्याक हांवें पिंतूर पळयलें पद शिकलो आनी तिसरें एक थोडे पटी टिचर वंदन क्लासीन आमकां भितर बसोवच्या बदलाक भायर रुखा मळान बसयताली आनी ते पाठ करताली कितली खुशी भायर येचे म्हूण सांगल्यार रुखा मळान बसोवन पाठ आयकून सांगल्यार कितलो संतोश त्या दीस अशंत जायचें म्हूण सदांय मोन जावचें भावन आनी भयणीनो तितलें मात न्हय आसतना एक पट तिणें आमकां पिकनीक जालें इस्कॉलांतल्यान भायसर न्हू तेत्त मार्गान पाटी येवन आनी कडेन वसोन येदू आडिके मारा माडयो दाखयल्यो आमच्या घरांय आसल्यो माडयो आनी माड पूण आनी एकल्याच्या तोंडाडे व्हर न्हू आडिके मराम दाखयलें आनी एकडे व्हर न्हू येदू रथा म्हूण तेर दाखयलो तें पिकनीक आस मुसर उडास आसा म्हाका वंदन क्लासींत पांय वटे सोलोवन गेल्लें पिकनीक ताच्या उपरांत हजार रुपया करसून आमी फ्लायटार समेत गेले हांव फ्लायटराचे चान्स म्हाका मेळ्ळें तो प्रभाव व्हडलो जावं ना तें व्हडलें म्हाका अनुभव न्हय पूण त्या दीस सोलोवन वतांत गेल्लें पळय सकाळीं णव तावन दनपारां बारा मुसर तें व्हडलें पिकनीक फाटी इस्कॉला पत्रांत कितलें बेजार जाल्लें म्हाका इतलें ल्हान जालें न्हय गे पिकनीक म्हणून पळया भावनान पण भुरग्यांक ओवल्यो संगती कशें शिकयतात आनी कितलें बरें जाता म्हणून आनी त्या देखून आज हें भुरगीं आमच्या जिवितांत शिकतात आनी तांकां विटनेस वेल्यू हें साक्ष चड जाय चड भाशणां गरज नात आनी त्या देखून मुखाच्या भावनान बनिनो पापा फ्रांसिसान सांगचे प्रमाणे हें आमी केल्यार आमचे जिवित दोळे शिकयता आनी म्हजो शर्मा आखेर करचे पयलें भाव बनिनो जेजू कसो मेस्त्री जालो आदर्श मेस्त्री म्हणून कित्याक तो नांव वाडलो ह्यो थोडे संगती सांगून म्हजो नियाळ आखेर करता पयल्या सुवातेर जेजू न्हू अधिकारां शिकयलें अबा कसली शिकोवण ही अधिकारां शिकयता म्हूण तूं देंवसार समेत भायर धांवन येतात म्हूण अधिकारान शिकयलें अधिकार म्हळ्यार कालें दाबाव घालचो न्हय आनी एकल्याचेर आमी एकलें धमकी दिवची न्हय नैतीक हक्क अधिकार आसूंक जाय म्हाका हांव जर तर म्हज्या जिवितांत ही मौल्यां जियेतां म्हाका अधिकार आसता देखून भायर सर निकळ देंवसारा भायर ये जेजू सांगीत कित्याक देंवसार खोट्याचें खोटेपण जेजू बोऱ्याचें बोरेंपण संपूर्ण बोरेंपण त्या देखून अधिकारान ताणें सांगीत निकळ घातो म्हणून आनी तो निकळटास ताचें तें मेळ्ळें म्हणल्यार ना तो अधिकार देखून अधिकार शिकोवचें म्हळ्यार तशें एक दुसरें जिजस वॉज ए युनीक टिचर वेगळोसो टिचर तो वेगळोसो मेस्त्री ताची शिकोवची रीत दुसरी ताका ब्लॅक बोर्ड नाका ताका स्लेट नाका पेन पेन्सील काड्डी नाका खंय कशें तो काणयो सांगता वो पारे सांगता वेगळेच रितीन तो शिकयता आतां म्हज्या टिचरीच्या विशयान हांवें सांगले बरें वेगळेच रितीन शिकोवचें बुकाचें न्हय बुकान तें शिकोवना तो केदालाय बूक काणगेन वचून ताच्या शिशांक शिकोव तिसरें ताणें विविध जाग्यांनी आनी विविध लोकांक शिकयलें विविध जाग्यार हांवें त्या टिचरचो एग्जाम्पल दिलें हांवें सदांय क्लासरुमांत बसायचें म्हणून कोणें सांगलां थोडे पटी बरो आसूर आसल्यार भायर व्हर भुरग्यांक थंय बसोन इल्ली धूळ लागून एक मूय साबोवन एक कणपय वचून थंय इल्लें आपोवन थंय इल्लें हांगा हातान इल्लें किरोवन आनी नेरावन भुरग्यांक येतना बरें शिकतात आनी विविध जाग्यांनी विविध लोकांक जेजूर शिकयलें तिसरें चवथें आनी शिकयलें खंय वेगवेगळ्या जाग्यांनी गालिल्यान शिकयलें जुदियान शिकयलें सामारियान शिकयलें डेकापोलिसांत म्हणजे 10 शहरांत कितल्या शहरांनी जेजूर शिकयलें चवथें ताणें बिरमोतेन शिकयलें ह्या लोकांचें म्हाका बिरमोत दिसता आय हॅव अ कंपॅशन ऑन दीस पिपल गवळी नातल्या शेळयां बरें त्या शिंपोड्यात बिरमोतेन शिकयलें त्या देखून हांवें तें सांगलें तें चेडूं तो भुरगो सदां इस्कॉल लेट येता जाल्यार ताका बिरमोत दाखय ताका जोर करनाका कित्याक लेट आयलो वेळार ये न्हय बिरमोत कालें जालें पुता काल म्हाका कित्याक सदांय वेळ करताय कालें जालें घरा कडेन प्रोब्लेम आसा गी बिरमोतेन शिकया बिरमोतेन शिकया तशेंच आवय बापूय भुरगो सदांय वेळ करून येता जाल्यार तो
कांय करना कोणी दुसरे मुर्गे ताका दुसरे ताका वोण नोरता तो कोणना खेळोंग नाका जाल्यार खेळ म्हणटात कोणना आनी काले कोरोंग नाका खावंग नाका पिवंग नाका कर म्हणटात कोणना बसोन कित्याक पुता वेळ जालो काले जाले कोणें काय आपोवन येलें गे कोणें काय कर म्हण सांगलें गे अशें विसार आवय बापाय न्हू तेरे कोण बिरमोतेन शिकयव्या. पांचवें जेजून विद्वांसा समे शिकयलें शास्त्र्यांक आनी फारिजांक शिकयलें डिग्री आसल्यांक पदवी आसल्यांक शिकयलें त्या देखून शिकप नातल्या आबान आनी व्हडली मायन शिकप नातल्या आवयन आनी बापायन केद्या व्हडल्या मनशांक समाजान शिकवेत सालो मारा ते मक्का ती मागीर आनी एक आयले वार पेपरांत आयल्ले कांय नासतना शिकप नासतना बरोबर नासतना कितलेशे जाणांक एक आदर्श शिक्षक शिक्षक कितें जावन आसात. सोवें जेजून लोकांक फुड्यांक घालन आनी नियमांक पाटेंक घालन शिकयलें. He placed people first, not the law first. Lokang fudengar munje kashe sabbat cha desa gun kariyat ki kariyat 18 varsha anta ante bagon asle saitan ante ka reward gallo tikun niyam aaj herani sangle tumka 100 disa sad yeun bore jaun asa sabbat disa kita tumi yesai na sabbat bore kor munsha tikun jesu sabbat disa sat bore karta बीर मोतीन आनी तो मनशांक महत्व दिता तसलो मेस्त्री तो नियम न्ही अदू ಮಾಡಬೇಕು ಇದು ಮಾಡಬೇಕು ಹಾಗೆ ಮಾಡಿ ಹೀಗೆ ಮಾಡಿ ಟೀಚರ್ ಶಿಕವಂಚ ನೀ ನೀನು ತೂ ತುಜೆ ವ್ಯಕ್ತಿತ್ವ ಮಕ್ಕ ಗಜಚೆ ತಕೊಂಡು ತುಕ ಕಾಲ ಜತಾ ತೂ ಕಶೆ ಶಿಕ್ತಾಯ ತುಕ ಕಿತೆ ಉಡೆ ಮಾರ್ಗ ಮೆಟಾತ್ ಕಂಚನ್ ತುಕ ಕಸತಾ ಸಮಜನಾಂಗಿ ಬ್ಯಾನಿಸ್ತಾಗಿ ವಿಸಾರ್ ಅವೇ ಬಾಪೈ भुरग्यांक कितलें सांगलें रे आयकनात कित्याक आयकनात आळ्या पुता तुका इतलें हांवें सांगलें न्हय कालें मा कालें जाता तुका आयकता किरकिर जाता गे मम्मी सांगचें नाका म्हूण भोगता गे कित्याक तुका दाळें हट्ट करता आयकनता न्हय अशें सारा भुरग्याक पयलें मनशाक पयलें नियमां आनी रुली रेगुलो उपरांत फाटीं. सातवें ही चॅलेंजीस फॉलोवर्स तांच्या फाटल्या उदारान ताणें पंतवन घालें पेद्रुको थंयसर तो दिश्टी पडटा आसतना हळे सोमीनस तो म्हूण सांगले सोमी तो सोम्या जाल्यार सोम्या तूं वय जाल्यार म्हाका तुजे सय येवं फरमाय ये म्हणलो बाबार्थ आसल्यार ये पंतवान दिता पूण पेद्रुक बाबार्थ नातलो तो बुडोंक लागलो पूण त्या न्हाय गेलो जेजू हात धरलो उण्या बाबार्थाच्या कित्याक दुबावलोय तूं पंतवान धैर्य आसा तुका ये म्हजो पटलाव कर तसले आनी निमाणें आनी हें सांगप अखेर करता जेजू न्हू ताच्या शिसांक देवा कडेन उलोवंक शिकयलें. जेजून ताच्या शिसांक आनी सगळ्या लोकांक देवा कडेन उलोवंक शिकयलें एका उतरान सांगचें जाल्यार कालें तें मागणें आनी कालें शिकयलें आमच्या बापा म्हणलें मागणें शिकयलें देवा कडेन उलोवंक शिकयलें आवय बापाय न्हू शिक्षक शिक्षकीनो हर एका क्रिस्तांवानो शिक्षक शिक्षकीनो ह्या देखून तुमी शिक्षक शिक्षकी हेरांक देवा कडेन उलोवंक शिकव्या म्हणजे मागणें करूंक शिकव्या देवा कडेन उलयल्यार देवा कडेन आमच्या समाजान सांगल्यार सगळें सारकें जाता देवाक जावं अर्घ आनी महिमा ज्ञानारायण शिकलो जेजू मेस्त्री म्हूण आवडलो त्या मेस्त्रीत हांव शिकोवन आमचें ज्ञानारपण पयस काडया आनी आमी जावया जाणारे सुरवुसामची बापा वो पुंदितां तुका वोंड्या वायना सुवे आमकां सुमुपिता सुरवुसामची बापा वो पुंदितां स्वीकार कर बापा स्वीकार
म्हज्या भाव भयणो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सरपुरो जा देव बापाक मानतर आसलें जाव म्हण म्हाका आतां हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमे सर जणार देवा आमच्या मोगाळ बापा आयच्या दिसा आमी भक्तीन करता ते बेटोणी मानून घे खरी जणवाय आनी तुज्या गुटांची वळख जोडूंक आमी अत्रेकता आनी खालत्या काळजान वावुरता हे आमचे अत्रेक आनी प्रयत्न तुज्या बळेपणान तुका मनतर्सो यज्ञ जावं दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आमचे काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तें जेजू क्रिस्त तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रसलाय पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलो पवित्रत्म्या वरवीं अंका मुरेचे उदरीन ताणें कूड घेतली आनी तो मनीसलो आमच्या खातीर कुडसार आपले हात विस्तारून ताणें कस मरण सोंसलें आनी मरणाचें जैत व्हरून पुनः येवन पोवन उगडापें केलें आनी अशें अशी ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र पर्जा तुका जोडून घेतली देखून देवदूताने सुमेज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण मी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कस म्हण सोसंग विचारी ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच पर्यंत जेवण जाता आसताना खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियात ही म्हज्या रगताचे काल्स नव्या आनी सस्नी करराचे हें रगत पातकांच्या मक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वरोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबाचो गोड परगटोया
जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जन्मपणासो मी भक्ती आपण उघड्यास करता आणि हो जिवीताचो उंडो आणि सलुणाचे खास तुका समर्पित हा तुझ्या मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आम्ही तुका देन वाचता आणि जेजूची कूड नरका चवथील आम्हाला सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकटाय कर म्हणून आम्ही नम्रतेन मागता सर्वेस्परा सगळ्या संसाराचेर विस्तार तुझ्या पोवी सुपेसो उघडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगन बाप्पा पीटर पावलच्या गोळे बाप्पा आणि सगळे याजदाके वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जन्मपणासो बरसोर दवरून बेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीचे ककूत कर प्रत्येक जावन आमकां शिकयल्लीं टिचरां वा मास्टर जे कोण आतां मरण पावल्यात तांच्या खातीर मागया तांकां आनी तुज्या इश्टगते मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या पजळ मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची आनी सगळ्या संवसाराच्या सर्व शिक्षक शिक्षकांची दया कर म्हणून मी मागता हांव काय मरे देवाचे माये सांगाती बागे हांव जो जैतीचो पती जेजूची आदर्श आवय बापाय आनी आदर्श शिक्षक शिक्षकी बागे म्हणतो धर्म दो तो कोलकत्ताचे आसा मादर तेरेजा आनी सर काय तुका मानवले आनी ते सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजे महिमा गावक आमकां फोबो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना देवा कडे उलोवंक आम्ही शिकल्या आमच्या आवय बापायनी मेस्त्रीनी आणि मेस्त्रीनी शिकयला देखून देवा कडे उलोवया आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुजे खुशी जगा जाता तशे संसारांत जावं आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आणि आम्ही आमचे सुकलेल्या मोक्षिता सर्वेस्परा सर वाईटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गेचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्य दिल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळते सर पात कांतले सुटय आनी सर आकानांतले वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या हातान उरता म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पोवसपीच्या भावा तुजे दीस घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक कुडान सांबाळ तूं जियेता आनी रजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक जेजू जणवाय जावन असल्याची शांती आनी जणवाय सरांकाल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती देविया देवाची शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी हो जेजू देवाचे शणवाय ज्ञानारे शिकलो मेस्त्री म्हणून वाडलो जेजू देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळेच्या जणवायच्या जेवणाक आपयले ती सुभागी Thank you.
प्रीतीच्या बापा मुखेल्यांची आशा बघयता तसलो खरो उंडो दिवन तुवें आमकां दोश केल्याय ह्या अपवे जेवणाचो फळ कसो जाणवायन भरलेलें खालते आनी दुलोप काळीस बिरमोतेन भरलें काळीस कोलकाताच्या माता तेरेझा भाशेन जिविता द्वारे आदर शिक्षक शिक्षक जावंक आमकां फावो कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता तुज्या पुता देवाचे जाणवाय जावन जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसो सर्पुरुदा देव बाप पोत आनी पवित्रत्न तुमचे आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी जाणवायेन तुमकां धरता बाळका जेजूचे नोवेन जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो म्हणलें तीं उतरां म्हणटा आसतना चीत दिवन म्हणया आनी सर टिचरांक शिक्षकाक शिक्षकाक कितें मागूंक उडास दवरया मनशांच्या भुरग्यां सांगता रावसो म्हजो संतोस म्हणटा स्वामी जेजो मनशाचो इश्ट जावन जियेलो सतरच्या गजांनी तो मनशां पावलो पिरा गुणगन दैवीक वयज म्हळ्यार नांव ताका फावो जालें नेणाऱ्यान शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो आतां ताच्या पवित्र बालपणांत थावन मनशान ताच्या सह गजांनी तो पावता प्रागाचो जेजू बळोक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता आमचे तेसांवां जेजू बळका मुखार आमी दवरुया एकलो तरणाटो आयलो ताची आंटी सिस्टर एक्सिडेंटांत
पाय तेजो मोडलो दोन ऑपरेशन जाणा जाली आज आनी एक मेजर ऑपरेशन आसा परत देखून जेजुबा कडेन मागा फातर म्हण सांगूंक आयलो तशेंच आनी एकली आवय तिच्या दुवेक काजार जावन जायती वर्सां जालीं भुरगीं नात मागा फातर म्हूण परती लागली हीं तेसवां आनी हांगासर आयलीं स तेसवां तुमच्या मतीन आसले सर विरा दे जेजुबाळका मुखार आमी दवरुया आनी म्हणया ये बगे वो जेजुबाळका तुजे सुडा बी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव देव उखोल्लो आसता तुका पातेने उलो मतल्या सेक्टान ते नायक आनी तुज्या बेसांवाने बर आमेन आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवय जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कुशी सर्गा जाता तशें संवसारांत जावं आनी देवाचो पोत मनीस चलो जेजू देवाचो पोत मेस्त्री म्हण नांवाडलो आतां पयल्या सुवातेर आमी मागया आमकां पयलें शिकयल्लो मेस्त्री वा मेस्त्रीन आमच्या जिवितांतले पयली टिचर वा मास्टर कोण तो जिवंत आसा जावं पुरो वा अंतरल्यान जावं पुरो अंतरल्यान जाल्यार तांच्या आत्म्याक शांती आनी जिवंत आसा तर तांकां बोळ भलायकी नमान मरे कृपमरले सुम तुजे सांगता सदैव भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जे कसो चेंजीसो देवाचो पोत मनीस चलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो त्या देखून आतां कोण टिचरां आसात जावं पुरो ती ते शिकयतात वा तडी निवृत्त जाल्यांत आनी तांचे पै आनी तडी आमकां शिकयलें पयलीं न्हय जावं पुरो उपरांत शिकयलें जावं पुरो सगळ्या संवसारार जीं कोण टिचरां मास्टर अंतरल्यात तांकां तांचे खातीर आतां मागया नमान मरे कृपा मुरले स्वयं तुजे सांगता स्त्रेय भितर तूं सुदेव आनी सदैव फळ जे कृष्ण जेजू आनी देवाचो पोत मनीस चल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो त्या देखून आतां जेजू न्हू टी सी एच करूंक ना ताणें डी एड करूंक ना बी एड करूंक ना एम एड करूंक ना पूण आयच्या खाल्यार आमच्या शिक्षक शिक्षकांनी टी सी एच वा डी एड वा एम एड वा बी एड करूंक आसा आनी केल्लीं थोडीं काम नासतना बेकार आसात म्हणजे घरांत थोडीं धैर्य सांडून निराश जाल्यांत इतलें शिकल्यारय एक बरें काम मेळोना शिकोवंक अवकाश ना म्हणून काम नातल्या सर्व शिक्षक शिक्षके खातीर आतां आमी मागया नमान मरे कृपा मरले सुम तुजे सांगता आस्त्रे भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जेवंक चेंजीसू महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र मेळ जेजू बळका आमचे बेसांव घाल आनी आमचे मागणें महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र मेळ जेजू बळका आमचे बेसांव घाल आनी आमचे मागणें महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र मेळ जेजू बळका आमचे बेसांव घाल आनी आमचे मागणें जेजू बळका मागणें ये अजापाच्या जेजू बळका आमच्या बेजार काळजाचेर एका खोलीचे देस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपोडून आमी मागतांव तुजें इतलें बिरमतेन बरलें मोवाळ काळेस आमची मागणी स्विकारसून दी आनी इतलें अत्रेकार मागचें करपा आमकां दिवं दी कार आमचे सर कसर निरासपण तुजे कुमोकांनी बजवण आमकां धाड बापा आनी पोरत्म्या सांगता आमी तुका वरुच्या सदां सरवता आमेन जेजून आमकां बरीं टिचरां फावो केल्यांत बरें मेस्त्री फावो केल्यात तांकां लागून बोशा आज आमी ह्या हंताक पावल्या सर्ताव जावन हर एकल्याच्या जिवितांत एक आदर्श शिक्षक वा शिक्षिका आसता त्या टिचरीन त्या मास्टरान त्या दिसा म्हाका तो विशय सांगलो आनी ते म्हाका आजुनूय म्हज्या मोतयेंत आसा म्हणून सांगचे तसले जायते अनुभव आसतो पुरो तसल्या आदर्श शिक्षका खातीर आनी आमच्या गांवांत आसच्या आमच्या कुटुंबांत आसच्या आमच्या समाजाचेर आसच्या सर्व शिक्षक शिक्षके खातीर जायते जाणां दोतोर शिकोवची सिस्टरां वा टिचरां आसात वा आमचेच आवय बापाय आमकां शिक्षक शिक्षकी आमचे भाव भयणी व्हडली आमकां शिक्षक शिक्षकी ह्या सर्वां खातीर आनी जेजू बळकार आमकां केल्ल्या सर्व उपकारां खातीर अर्गान देवन म्हणया ये भोव उतार बाळो जेजू तुजे मुखार आमी सरपडतांव तुवें आमकां दे केले देवडो उपकारा खातीर आमचे अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या तुज्या काकोल ती आमी वर न्हिदले हांव तूं जावन आसा आमचो देव रस्त्यार आनी सांबाळणार आमची सगळीं पातेरी तुजेर आमी दवरता
तुझा हजा बजा ही माजा मरिफात तुझे भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी सर लोक तुझ्या बाळपणाक मान देऊन देत आणि तुझे खडांतले दैविक मजत जडून देत सर स्तुती आणि महिमा जाऊन तुका बाळका जेजू आमेन स्वामी जेजू क्रिस्त तुमच्या सवय रवान तुमचे संरक्षण करू तुमचे बेतर तरवान तुमकां सांभाळूं तुमच्या मुखल्यान तरवान तुमकां वाट वरूं तुमच्या पाटल्यान तरवान तुमकां राखूं तुमच्या वयर तरवान तुमकां आशिर्वाद देऊन जो बापा आणि पयरत पेसवे जी येता निराश करता ससनाच्या ससनाक भुरग्यांचेर आशिर्वाद आसा भुरगीं थंयसर आसूं दीत मुखार येता जाल्यार येवन दीत भुरग्यां खातीर आतां आमी मागया भुरग्यांचो जेजून प्रत्येक रितीन मोग केलो आनी भुरग्यांक जेजूर शिकयलें जायतीं पिंतर आमी पळयल्या जाता बरो एक प्रत्येक जाण सोबीत पिंतर जेजूच्या उस्क्यार भुरग्यान बसचें आनी एका जेजूक आनी एका भुरग्या जेजू फुटलोन धन उमो कण घेवचो आनी लग्गी भुरगीं आसची नेणाऱ्या भुरग्यांक नेणट्या भुरग्यांक जेजूर शिकयलें गुणावेर वा मनुजरला मक्कळांतले बरे शेगूण बरे गूण आसले सगळां भुरग्यां बरी मक्कळिगू देवरिगू भेदवेल्ल इब्बरा मनदल्लू कपटवेल्ल भुरग्यांक आनी देवा मोदें कसलोसो भेदभाव ना दोगांयच्या मोतयेंत कसलेंच कपटपण ना तीं भुरगीं अंजाळ रंगाळ सोबीत कुरपाळ दयाळ तांचे ते कपड पडना आनी तसल्या भुरग्यांचो आमचो जेजू मोग करता सर्गीचें राज तुमचें तो म्हणटा हे सकड भुरग्यां खातीर आमी मागया आवय बापाय न्हू शिक्षक शिक्षकीनो तुमच्या तुमी जल्म दिल्ल्या वा ज्ञाना द्वारे शिक्षक शिक्षकीनी खंयच्या भुरग्यांक जल्म दिला पळय तुमकां तुमी खंयच्या विद्यार्थी शिकयला पळय थोड्याचो उडास आसतलो थोड्याचो उडास आसतना बरो सगळ्यां खातीर मागा वडिलां न्हू आनी प्रत्येक जाव शिक्षक शिक्षक तुमचे हात विस्तारा अशें हांवें विस्तारिल्ले बरें हात तुमचे विस्तारा तुमकां भुरगीं आसात इस्कुलांत वा घरांत तुमी जल्म दिल्लीं वा ज्ञानाच्या संवसारांत तुमी मिस्त्री वा मिस्त्री जावं जल्म दिल्लीं भुरगीं आसात ह्या भुरग्यां खातीर तुमचे हात विस्तारून मागा म्हजे सांगता म्हणा मोगळा जेजू नेणाऱ्यां शिकोवन तूं मिस्त्री म्हूण आवडलोय म्हाका एक आवय जावन बापय जावन ह्या जाणवा धर्म भयण जावन आवय बापय जावन शिक्षक शिक्षकी जावन व्हड भाव ह्या भयण जावन ल्हानांक भुरग्यांक विद्यार्थ्यांक शिकोवंक तुवें आपोवण दिलाय तुजे बरे हांवें जाणवाय आपणवन न्हय फकत न्हय फकत पदवी आनी डिग्री आपणावन बागार तुजे तावन खरी जाणवाय आपणावन म्हज्या ताब्याखाल म्हज्या हाताखाल आसच्या सर भुरग्यांक शिकोवंक तूं म्हजी मोत उजवाडाय म्हजे हात कुरपेवंत कर म्हज्या पांयांक बॉल दी काळजांत मोनांत शेगूण दी आमेन आनी हांगासर आसल्या तुम्हा सर्वांचेर आनी प्रत्येक जावं भुरग्यांचेर सर पुरा देव बाप पूत आनी पयरत्मो आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं हॅप्पी टिचर्स डे Mayamo
मुखाड़ पुत्रा सोवे